persons Venkatesh Basar and Rakesh Sankappanwar from Zuaringar were killed on the spot when their scooter rammed into an Innova taxi on the internal Kulim-Verna road Sunday evening. आता आमी सध्या आमी कांसावली जे विलेज जे कुयेली आदोणे म्हणटा थंयसर आसा आनी हांगासर आमी पयला आतांच हांगासर म्हाका कोणें तरी कॉल केलें हांव ताबडतोब हांगासर येयलो पूण ती दोग जाण हांगासर एक्सपायर्ड जाले अशें म्हणून आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवलां आनी हो एक्सिडेंट जाला हांगासर आदोणे कुयेली हांगासर आमी जायते फावटी म्हाका आमचे जे गांवचे भाव तशेंच भायले दुसरे आमचे जावं मारगांवचे जावं वास्कोचे जायते भाव म्हाका सांगताले हांगासर हो रस्तो भरपूर पिड्यार जाल्लो कितें एक्सिडेंट जावपाक चान्सीस आसा ताका लागून हो टार करून दी म्हणून सांगतालो आनी हालींच आमी हो टार केल्लो आनी हो टार करून म्हाका दिसता हांगा आमचे आदोळे टू कुयेली रोड टेकून हो आमी टार केल्लो आनी सारको हो पाड जाल्लो आनी हो म्हाका दिसता हे स्पिडीन कितें आहलें अशें म्हाका दिसता कितें आमकां सांगता ते भाशेन स्पिडीन आहलें अशें आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जावपाक पावला हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या जे लोक आमचे सायडीन कुयेली टू आदोळे हयसर वयता ते लोकांक मातशें सांबाळून वयचें कित्याक हो रोड टार केल्लो आसा आनी फास्ट वचप सोदता हांव हो नॅरो रोड आमचो नॅरो रोड आनी सायडीन दोनूय सायडीन झाडां बी आसा वयता तेन्ना मातशें केअर घेवन वयचें कित्याक स्पिडीन वयचें न्हू कित्याक हो रोड बरो इतलो हें टायर केला म्हणून फास्ट वचपाक सोदता हांव म्हजो हात जोडून मागता रिक्वेस्ट करता तुमी हे रोडान चड फास्ट वचनाका आमचे जायते भाव जावं आमचे गोवोरमेंट सर्वंटीक वास्को वयता ते मार्गांव वयता ते देखून हे रोडान वयता म्हाका जायतो हो प्रपोजल येयलो बाबा जाता बेगीन हो रोड हॉट मिक्स करून ताका लागून हांव हॉट मिक्स केल्लो आनी आतांय लोक आतां हें करून इतले फास्ट स्पिडीन वयता हांव मागता रिक्वेस्ट करता तुमी ते इतले स्पिडीन वयचे न्हू म्हणून आतां रोड केला बरो रोड केला पूण लोकांक न्हू आपल्यागे प्रिकॉशन घेवपा जाय लोकांक चोवपा जाय बाबा आमी कितू फास्ट वयताय सी एक्सिडेंट जाल्यार आमी दुसऱ्या रोडा ब्लेम करूंक जायना रोड इज आहा आपल्यागेलो आपल्यागे कॅपेसिटीचे तूं कितलो तुमी वयता फास्ट वयता ते जण एकल्यान चिंतपा जाय सो हिंग ब्लेम गेम करून कांय फायदो ना सो पयलीं सद्या आतां ते सांगता ते भाशेन ते भुरगे फास्ट आसले ड्रायव्हर आपल्यागे सायडी आहा हाडून तेजे मारल्या सो आतां मिस्टेक कोणाची ते आयडेंटिफाय करतले पुलीस पूण रोडाचेर कांय उलोवपाक शकना आतां कितें थोडे जाण म्हणटाले हिंगा हो रोड तार हॉट मिक्स केला देखून फास्ट वयताय अरे फास्ट हॉट मिक्स केला जाल्यार फास्ट वचून सांगितलां तुका कंट्रोल ना आं तुका कितें सांगता ते म्हणटा ते तेंगे हेल्मेटूय नासलें ते दोग भुरग्यांक गेले सो हेका लागून न्हू आमी पयलीं चिंतपा जाय बाबा आमी रोडाचेर वयताय कितू हेजेर वयताय आनी आतां कितें जालां हो शॉर्टकट जाता सो फ्रॉम वेर्ना सो येवोन गेलो जाल्यार तूं कितलो फास्ट पावता एअरपोर्टा गाडयो आमी चोयल्याय Like, subscribe, and get notified.